आम्ही आज एका विशेष जाग्याक घेऊन पावल्या. आम्ही ओल्ड गोवात आसा आणि येदोळूच हांवें तुमकां कळीत केल्या प्रकार मोंती फेस्त खंय तावन सुरू जातलें म्हणलें एक सवाल साहित्याच्या बोधींत आसा जावं. मोंती फेस्त खंयसर सुरू जातलें. 105 आणि 10 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 25 तारखेर पोर्चुगीसाचो मुखेली आल्फोन्स दे अल्बुकर्कान त्या दळा बिजापूरच्या रायाच्या अधीन आसच्या आतांच्या ओल्ड गोंयांतल्या तिसवाडी राजाचेर धाड घाली आनी आदिल शाह ऑफ बिजापूर रायाक सोलविलें आनी जैत आपणायलें. आनी अशें गोंयांत जायतीं झुजां तो झुजलो आनी जैत आपणायलें. ह्या जैताचे निशाणी जावन भोवकर्ण मोरयेमायेक अर्गां जावन 105, 1 आणि 9 इसवेंत तिसवाडी ओल्ड गोंयांत एका उबार दोंगराचेर मोरयेमायेच्या मनाक एक कोपेल बांदलें आनी त्या कोपेलाक कापेला दे नोसा सेनोरा दे मोंते म्हणजे दोंगरा वयल्या मोरयेमायेक कोपेल म्हूण नांव दिलें. हें कोपेल पळोवंक सोबीत आनी व्हडल्या इगर्जे बरी दिसतालें देखून आनी चड करून त्या कोपेलाच्या सुतुरांत जायतो क्रिस्तांव लोक आसलो देखून तें कोपेल आसलें फिरगज म्हूण थारायलें. आनी चड करून तें कोपेल वयर उबारायेच्या दोंगरार आसलें देखून आनी गोंयांत पोर्चुगीसांचो भाशेचो प्रभाव आसलो देखून त्या दोंगराक मोंते म्हूण नांव पडलें. पोर्चुगीज भाशेन मोंते म्हळ्यार दोंगर आनी चड करून त्या दोंगरार मोरयेमायेचें कोपेल येदोळच आसलें देखून त्या दोंगराक मोंते मोरियानो म्हणजे दोंगरा वयली सायबीण म्हूण नांव दिलें. आनी अशें क्रमेण कोंकणींत मोंते सायबिणीचें कोपेल जालें. ह्या कोपेलांत 3 आल्तर आसात. पयली आल्तार प्रमुख आल्तार मोरयेमायेक समर्पीत केल्ली आल्तार आनी दुसरी उजव्याक आसची आल्तार आनी ती आल्तार पाद्वाच्या संत आंतोनीक समर्पीत केल्ली जावन आसा आनी तिसरी आल्तार धाव्याक आसा आनी ती आल्तार भाग्यवंत आंतोन मठाधिपती हाका समर्पीत केल्ली जावन आसा. 105, 40 आणि 2 इसवेंत फ्रांसीस झेवियर जेजुईत मेळाचो याजक गोंयांत पावलो. हाच्या उपरांत 105, 50 आणि 2 इसवेंत आनेकलो याजक बाप गास्पार बार्जेऊस नांवाचो आनेकलो जेजुईत मेळाचो याजकी गोंयांत पावलो. आनी हो याजक बरो प्रसंगदार, संगीतगार, वजंत्रा खेळपी आनी सर्व क्षेत्रांत तालेंतवंत आसलो देखून फ्रांसीस झेवियरान ताका तेदळा गोंयांत आसच्या सांपावलू कॉलेजीचो रेक्टर आनी जेजुईत प्रांतीय मेळाच्या वडिलांचो प्रांतीय सल्लागार जावन विंचून काडलो. आनी वजंत्रा खेळच्यांत आनी गायनांत निपूण आसलो जाल्यान ताणें मिसाच्या लितुर्जींत गायन हाडलें आनी जेजूच्या जल्मा आनी पाशावा विशांत नाटकुलें रचलें आनी अशें लोकां मदें भावार्थ वाडयलो आनी लोकां मोगाळ जालो. आनी चड करून सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोंती फेस्ताक फुलां अर्पूंची सुरवात केल्लीच बाप गास्पार बार्जेऊसान. ताणें सर क्रिस्तांवांक एकठांय करून तांचे करना फुलां हाडोवन मोरयेमायेच्या इमाजी मुखार लायनीर येवन तिच्या पांयां तळा ती फुलां अर्पून लातीन भाशेन ओ ग्लोरिओसा वर्जिनो म्हणजे जैतेवंत हांव ख्वारमरी बुडलें गीत गावन पाटी वेताली. आनी ही फुलां अर्पूंची रिवाज बाप गास्पार बार्जेऊसान आरंभ केल्ली म्हणलो विशय जेजुईत याजकांनी तांच्या वडिलाक बरयल्या डॉक्युमेंटा इंदिका म्हणल्या पत्रांत पान संको 70,72 म्हणसर दाखल आसा. मोंती फेस्त खंय तावन सुरू जातलें आनी ही जावन आसा चरित्रा मोंती फेस्ताची. तर म्हज्या मोगाचेनो तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक पावटी भागी मोंती फेस्त मागता. बाळमोरी तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं दी म्हूण म्हजें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल.